लोकांची चूक आमी करुया नाका. लोकांच्या तोंडात जे घालता ते तांकां उलोवचें पडटा. बरें उलयले, कोणाचो बिझनेस धंदो बंद करता, कोणाक ट्रान्सफरी मारता, तांच्या फाटी आमी कितलेशे रावता. 10,000, 15,000, 20,000 अशी रेट चल्ल्या. पंच आनी कोण आसा तांचे 70रीचो असो 70रीचो तसो वेगळ्या तरेन विकास करतलो, ती वेगळे तरी अजून आमकां दाखोवना. पूण लोकवस्ती जर पयलींच्यान आसा जाल्यार गव्हर्नमेंटान सर्वे करता आसतना ते नोटिफाय करपाक जाय आशिल्लें की बाबा हे तेंचे काजू आसा, हे तेंचे एकमेव साधन आसा. काजू करपाक मेळना, काय करपाक मेळना, कितें उरलें ही जायना तुवें भायर सरचो, आमी सोडून दिता लोकांचे हे सगळे प्रश्न. परत एकदा सर्वे करता. लोकांचे ज्यो जागा आसा लोकांकूच आसूं दी, वाघाची वाट वाघाक मेळूं दी, पूण काजू भायर. पूण राजकीय नेत्यांचे जो पर्यंत मनशां ना हो विषय सोडून घेवपाची, तो पर्यंत हो विषय केन्नाच सुटावो जावचो ना. हांव लोकांची चूक करिना. आज ते अशा दबावा खाली आसा, तो जे सांगता ते तांकां उलोवचें पडटा. तेंचे कडेन उपाय कितें आसा. बरें उलयले, कोणाचो बिझनेस धंदो बंद करता, कोणाक ट्रान्सफरी मारता, तांच्या फाटी आमी कितलेशे रावता. जो पर्यंत आमी तांच्या फाटी रावना तो पर्यंत आमकां अधिकार ना. ते अशें म्हणटा आनी ते तशें करता म्हणून लोकांची चूक आमी करुया नाका. लोकांच्या तोंडात जे घालता ते तांकां उलोवचें पडटा. आज 10,000, 15,000, 20,000 अशी रेट चल्ल्या. पंच आनी कोण आसा तांचे हे घ्या आनी म्हाजो स्टेटस घाला. बरो तो स्टेटस तयार करता हे घालून 70रीचो असो 70रीचो तसो वेगळ्या तरेन विकास करतलो, ती वेगळे तरी अजून आमकां दाखोवना. पूण लोकांक जेन्ना सांगता तो वेगळ्या तरेन विकास करतलो, वेगळे तरी कितें हे आज विचारपाची लोकांक अजून कापासतात ना. पूण ती वेगळे तरा अजून पर्यंत सोंपना. लोकांची चूक हांव करिना. लोक कितें म्हणटा हांव कांयच म्हणना. आज दबावा खाली उलयता. आज फाल्यां सकाळी जर नेतृत्व बदल जाता जाल्यार हे लोक अशें केन्नाच उलोवचे ना. हे लोक कितें सत्य आसा तेच उलयतले. सुरंगोली सारकिलो गांव तो असो आमचो नगरगांव सुद्धा बेल्ट आमी थंय पावले. जाल्यार ह्या लोकांची लोकवस्ती त्या वाठारांत केन्ना पासून आसा. लोकवस्ती जर पयलींच्यान आसा जाल्यार गव्हर्नमेंटान सर्वे करता आसतना ते नोटिफाय करपाक जाय आशिल्लें की बाबा हे तेंचे काजू आसा, हे तेंची घरां आसा. जेन्ना आज जर तांकां क्लास 1 नोटिफिकेशन मेळिल्लें जाल्यार आज तुमी वायल्ड लायफ टायगर रिझर्व सुद्धा करताले. जाल्यार कितें तरी फाल्यां सकाळी इको टुरिझम करपाक आनी कितें तरी तेंचे नेतृत्व म्हणजे कितें तरी बिझनेस करपाक तांकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा आसली. आज तेंचे कडेन कांयच ना. तांकां आधारूच दवरलेलो ना. आमी म्हणटा वाघ आसचे आनी हे आसचे, पूण वाघा खातीर आमी हजारो लोकांचो बळी दिवया. तेंचे उरलें कितें. काजू करपाक मेळना, हे तेंचे एकमेव साधन आसा. काजू करपाक मेळना, काय करपाक मेळना, कितें उरलें. इतल्या वर्सां हांगा राज करून हो जर प्रश्न सुटावो करिना तुवें रिजायन दिवचो. आमचे कडेन धमक आसा, आमचे कडेन कापासाल आनी आमचे कडेन इच्छा आसा, इच्छा शक्ती आसा हे प्रश्न लोकांचे सुटावे करपाचे. आनी आमी मना पासून दिवस रात्र काम करून हे लोकांचे प्रश्न सुटावे करून दितले. आमकां कायद्याचोय न्याय आमकां ज्ञान आसा. कसो करून घेतलो तेंय खबर आसा. तुजे कडेन जायना तुवें भायर सरचो, आमी सोडून दिता लोकांचे हे सगळे प्रश्न. परत एकदा सर्वे करता. लोकांचे ज्यो जागा आसा लोकांकूच आसूं दी, वाघाची वाट वाघाक मेळूं दी, पूण काजू भायर. आनी हे कितें कोणाचे प्रायव्हेट जागो खायना, हो गव्हर्नमेंटाचो जागो. अलवारा लँड आसा, हो गव्हर्नमेंटान जर थोडोसो जागो लोकांक जगपा खातीर सोडटा, कित्याक तेंची पयलीं पासून थंय ते रावत आयिल्ले आसा. हे जर गव्हर्नमेंट सोडटा ह्या लोकां खातीर, कित्याक तेंचो पयलो अधिकार चूक गव्हर्नमेंटा कडेन जाल्या. चूक गव्हर्नमेंटा कडेन कशी जाल्या तर गव्हर्नमेंटान सर्वे सारकी करूं ना. गव्हर्नमेंटान ती सारकी करची, लोकांचो रायट जो आसा करून दिवचो. पूण राजकीय नेत्यांचे जो पर्यंत मनशां ना हो विषय सोडून घेवपाची, तो पर्यंत हो विषय केन्नाच सुटावो जावचो ना. ती आमकां आसा, तुजे कडेन जायना, तूं बस सकयल, आमी हो विषय सोडयता.